हॅलो फ्रेंड्स, शंकरपूरची आमच्या गोंया खातीर मायक्रो स्टेशन जेटी रुमडा चाळीन आणि बोगद्याचेर 2 दीस जाले उदीक ना. मुसुंडेन सुद्धा उदीक ना म्हणून कोणी मेसेज धाडल्या म्हाका. कितें रे तूं रे कितें मत जिरयतलो लोकांचो? तूं हो रिवेंज घेता आतां? हय कितें रे लोकांक उदीक दिनासतना? हां म्हटल्यार तुजी लायकी कळ्ळी मरे. तूं खंयच्या लेवलाचेर आसा तो कळ्ळो मरे. हें स्थळ जें आहा न्हू हें मरे आमच्या जागेकारांचें स्थळ आनी जो उडला न्हू तो सदांच बुडला हांगासर. कळ्ळें तुका? आतां तुका लॉस जाला म्हणून कितें रे तूं दुख्खान आहा म्हणून लोकांक त्रास करूंक उठला? हय कितें रे? अरे म्हाका एक सांग, तूं जें केल्लें न्हू तो तुजो मत. कळ्ळें तुका? आनी लोक आपल्या हक्का खातीर झगडलो म्हणून तांकां आतां उदीक हाडून तांकां त्रास करपाक सोदता. आनी म्हाका एक सांग रे, तो कोण तो उदीक सोडपाक आहा न्हू ताका हांव विचारपाक सोदता. सुभाष फळदेसाय आसो, तो धवळीकर आसो, नाल्यार तो दिगंबर कामत आसो रे, तुमचें काम टाकयेन उदीक येयलें न्हू काय सोडपाचें मरे. जाल्यार म्हाका एक सांग, तुमी रे लोकांक कित्याक सतयतात? आसा सत्याचो बसलोलो मरे जेटीश्वर, रुमडेश्वर आणि बोगदेश्वर. येणीच तुमचो ह्याच देवानी तुमचो सोक्ष मोक्ष लायल्या पुरो. आयज जे तुम्ही तुमच्या स्वार्था खातीर लोकांक जे त्रास करूंक उठले आनी सणा परयेक रे दसऱ्याक जाल्यार दसऱ्याक तांकां उदकाक त्रास केलो, पायप फोडून उडयलो. आनी आतां फाल्यां दिवाळी म्हणजे सकाळीं लोक आतां काट्टा फोडटले कितें रे, आनी सकाळीं जेन्ना मागीर न्हावपाक जाय तेन्ना उदीक ना म्हटल्यार तुमी इतले सारके इतले निर्दय रे, इतले निर्दय सारखे कितें रे. म्हटल्यार तुमी लोकांच्या जिवार उठल्यात मरे. तशें जालें. आयज हांव गोंयच्या सीएमांक सांगपाक सोदता, हें बुरशें राजकारण करूं नाका. सीएम तुज्या पांयां पडटा. हो फॉर्म्युला 4 कॅन्सल जाला म्हणून आयज हो आमदार आमकां उदकाक सोदूंक उठला, उदकाक सोदूंक उठला. कितें रे खंय भोगतले रे पापां? खंय भोगतले ही पापां? लोकांक फाल्यां आतां दिवाळेक उदीक नाका रे, उदीक नाका अशें केन्ना जायनासलेलें आमकां. हेच्या पयलीं कितले आमदार येवन गेले मरे, उदका खातीर कोण सतयनासलेलो. म्हटल्यार हेचे वयल्यान तुजी विचारधारा कळटा की तूं लोकांक आयज जेन्ना जर तुजें काम साधना न्हू तूं लोकांक असो सतयतलो म्हणून आनी उदकाक सतयतलो. कितें रे पळय एक सांगता, चड उडो नाका. इसोटी लक्ष्मी नारायण हांगासर आमकां राखपाक बसलेलो आसा. बोगदेश्वर बसलेलो आहा, खापरेश्वर बसलेलो आहा, जेटीश्वर बसलेलो आसा, आमचो रुमडा चाळींतलो रुमडेश्वर बसलेलो आसा, चाफेश्वर बसलेलो आसा. हे जो मेरेन देव आसा न्हू तो मेरेन आमी कोणाक भियाना. पळय PWD प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर आयज ह्या 3 जाग्यांचेर उदीक ना. हांवें सांगला ते प्रमाणे मुरगांवान, बोगद्याचेर आनी रुमडा चाळीन आणि मायक्रो स्टेशन जेटीर. मातशी हेचेर दखल घे. आनी जो इंजिनियर आहा, ज्युनियर इंजिनियर जेई, तूं काय सांगता फाल्यां तांकां उदीक घेवंक जाय. बेश्टें मरे आमकां एज्युटेशन करूंक लाव नाका प्लीज. आनी आमदाराच्या भानगडीन पडून मरे लोकांक त्रास करूं नाका. आनी उदका खातीर जाल्यार त्रास करूं नाका प्लीज. दिवाळेच्या टायमाचेर मरे लोकांचे श्राप घेवं नाका. देव बरें करूं.